सद्यां पळयलें की ट्रायबल लिडर्स जे तुमचे आसा पळय न्ही, रमेश तवडकर आनी गोविंद गावडे प्रामुख्यान आसा, गणेश गांवकर सद्या सभापती, तांच्या एकामेकां मदीं बरें ना एवरी टायम. सो ताका लागून पक्षाक किंवा जो ट्रायबल कम्युनिटी आसा पळय ती डिवायड जातली अशी दिसना तुमकां? कशें आसा, शेवटी आमी आमचो ट्रायबल हें आसा पळय, म्हणजे आदिवासी समाज आसा हो पयलो सुरवातीक महाराष्ट्रवादी MGPचे लोक, सगळे MGP फाटल्यान आसा पळय, काळांतरान आमचे लोक खुबशे लोक BJP फाटल्यान गेले आनी BJP बरोबरूच आसा. नाजाल्यार तुमी पळय काणकोण, केपें, सांगे सारके अशे खुबश्या मतदारसंघात जे आमचे आदिवासी लोक आसा ते भारतीय जनता फाटल्यान आसा. आतां जे तुमी जशे म्हणटा पळय त्या मनान म्हाका दिसना आदिवासीचे खुबशे प्रश्न ह्या सरकारान हे केल्ले आसा. आनी 2003 जेन्ना ST स्टेटस मेळ्ळो मनोहर पर्रीकाराचे, हेतल्यान खुबशी आमकां एक चालना मेळ्ळी आमच्या भुरग्यांक एज्युकेशन हितून, मागीर जॉबाच्या हितूंतल्यान खुबशे हे मेळ्ळा. आनी ते उपकार आमचे लोक सदांच आसा पळय आदिवासी म्हणटा ते केन्ना अशे उपकार विसरना. आज तुमी तेंच्या दोगांय भितरलो हे केलो तो एक्चुली वाडोवंक जायनासलो, पण मिटपाक जाय आसलो. आनी हांव तरी आदिवासी समाजाक हितून आमचे ST समाजान खूब वर्सां काम करता. म्हाज्या दोगांयनूय बरें रिलेशन आसा आनी हांवें ते खूब फावट मिटोवपाचे प्रयत्नय केल्ले दोगांचे मदीं. अजुनूय म्हाजी अपेक्षा आसा दोगांनी एकठांय रावप. चुकता कोणसो दिसता तुमकां? हे कळपना तशें हांव तेच तुका सांगपाक शकना, पण कशें आसा दोगूय एकठांय रावल्यार आनीक चड एकट आनी बरी आमची संघटीत 27 दोगे एकठांय येतले म्हणून म्हाका दिसता येवंक जाय दोगांनी. तुम्ही पळयतात GNH.